सद्या मडगांव खूब आमकां मार्केटांत आमकां खूब त्रास जावपा लागल्या कित्याक सद्या एक दोन तीन दीस चड पावस जालो आनी हेजे पयली आमी हे बिल्डींगे दोन बिल्डींगे एक पिपळा पाड्याचे ऑपोजीट ते दोनूय बिल्डींगे इतले गळटा तेचे कुडक्यो पडपाक लागल्या. आमी गव्हर्मेंटा कडेन मुन्सिपाल्टी कडेन कितले फावटी मागलेले ते रिपेर करा म्हणून. आमकां एक 15-20 वर्सां तेन्ना मातशी एक रिपेर केल्ले पूण तें काम तेन्ना सारकें करना कोणा कॉन्ट्रेक्टरान तें सारकें काम करना. एक्चुली आमी आतां मुन्सिपाल्टी सकाळीं चीफ ऑफिसराक फोन केलो. चीफ ऑफिसरान रोखडो आमकां एक दोग जाण इंजिनियर जाल्ले मार्केट इन्स्पेक्टर सगळ्यांक ते सर्वे करपाक लायले. तेणें खरी परिस्थिती पळयली कित्याक खरें कुडके पडटा आनी बिल्डींग सगळीं गळटा. आमी मुन्सिपाल्टी कडेन मागोंक सोदता आनी चीफ ऑफिसर कडेन मागोंक सोदता ज्या ज्या ही बिल्डींगेक वयर म्हणजे टॅरसाचे वयर पत्रे घालचे दोनी दोन हे बिल्डींगे आसा ते दोनूय बिल्डींगेक पत्रे घालचे कित्याक ते करून पत्र्या वयल्यान उदक सगळें भायर पडटलें कित्याक ते नळे आसा ते सगळे फुगोवन पिड्ड्यार जाल्या. म्हाका दिसता ते नळे आतांचे न्ही ते पुर्तुगेज टायमाचे नळे ते आजून कांयच रिपेर करना म्हणून ते नळे ताजे वयर पत्रे घालून ते आमकां रिपेर करून दिवचे कित्याक आतां कुडके पडटा आनी कोणाचे पडले आनी मार्केटांत सगळीं शॉपां आहा ती पोंदात तांकां सगळ्यां उदक येता भितर लिकेज जाता अशी पूण कितें जाता तेंच्या दुकानां वेपार सगळो पिड्ड्यार जाता. म्हणून आमी मुन्सिपाल्टी कडेन मागता ज्या ज्या हें रिपेर करचें आनी तेंकां वयर रिपेर म्हणटा रिपेर जावपाक शकना तेजे वयर पत्र घालचें दिवचें आनी हें बेगीनचे बेगीन करचें हें आमी मुन्सिपाल्टी मागोंक सोदता. ज्या कॉन्सुलर कोणा आनी हे चीफ ऑफिसरान हे बेगीन बेगीन ज्या ज्या कोणूय कितें जावचें न्ही एक्सिडेंट कोणाक जावचो न्ही तेजे पयलीं हें करून आमकां दिवचें.